जीएमसींतल्या 1200 मायज नव्या रिक्रुटांचेर तलवार हुमकळटा. 13 वेगवेगळ्या तरेच्या पोस्टांचेर भरिल्ल्या सगळ्या नव्या रिक्रुटांक हायकोर्टाची सरसकट नोटीस. 500 वयर 70चे. आयआयटी सांग्यारूच येतली, मुख्यमंत्र्यान केलें स्पश्ट. कांय तांत्रीक कारणाक लागून कळाव. आयआयटीक लागून सांगें मतदारसंघाची एकंदर उदरगत. बायणा वास्को दिसा उजवाडे खून. एकल्याक कोयत्या तलवारी कुराड्यांनी हल्लो करून मारलो. दोगा खुन्यांक पुलिसांनी पाठलाग करूंक पोन्ने गोंय धरले. आतल्या दुस्मानकायेंतल्यान खून. मोरपिल्ला सरकारी हायस्कुलाची मुख्याध्यापिका मारिया म्युरेना मिरांडाक राष्ट्रीय पुरस्कार. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मून भेटयलो पुरस्कार. देशभर एकूण 46 शिक्षकांचो शिक्षण दिसा भोवमान. भोपाळचो 31 वर्साचो अर्थिक शुक्ला दूधसागर धबधब्यार बुडला म्हूण भंय. तो IAS officer family बरोबर आयिल्लो पिकनिकेक. रेस्क्यू ऑपरेशन चालू. कलिसाचो पात्रांव एडविनाच्या रिमांडाक पुलीस हायकोर्टांत. गुरुग्रामांत तपास नेटांत. फोगाटाची जमीन आनी आर्थीक वेव्हार सांबाळटालो सांगवान. दस्तावेज गोंय पुलिसाच्या हाताक. गरिबांक पिळटा, समाजांत फूट, सत्तेचें केंद्रीकरण, देशाक लागल्या दुयेंसां. काँग्रेसीची भारत जोडो म्हारगाये आड यात्रा. 7 सप्टेंबर सावन कन्याकुमारी ते काश्मीर राहुलाची यात्रा. मोपा पयले पॅसेंजर फ्लायटाचें ट्रायल लँडींग. 23 ऑक्टोबराक एअरपोर्टाचें देशी पॅसेंजर टर्मिनलाचें काम जाता पुराय. प्रधानमंत्र्याच्या हातान उक्तावण. उपरांत अंतरराष्ट्रीय टर्मिनल. गोंय पुलिसाचो सायबर अभ्यासाचेर भर. सायबर कायदे, सायबर गुन्यांव तपास आनी डिजिटल फॉरेन्सिकाचेर गोंय पुलिसाचे 37 ऑफिसरांचे PG diploma कोर्साक अर्ज. टीसीपीची बायोटेक इंडिया प्रायव्हेट लिमिटेडाक कारण दाखय नोटीस. बेकायदेशीर रित्या डोंगर कापला म्हूण नोटीस. टीसीपी कायद्या सकयल दिल्ली परवानगी रद्द. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी तेकल्यो 6000, एक्टिव्ह केशी 53,000 वयर. गोंयांत नव्यो 52 केसी, एक्टिव्ह केशी 570. फुडले 5 दीस गोंयांत येलो अलर्ट. बंगालच्या उपसागरात 7 सप्टेंबर सावन चक्रीवादळाचे परिस्थितीची शक्यताय. उण्या दबावाचो पट्टो तयार जावपाची शक्यताय. पीएम श्री येवजणे खाला देशभरातल्या 14,500 शाळांची उदरगत आणि अपग्रेडेशन. पीएम मोदीन केली घोषणा. माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान 75 क्रिएटिव्ह माइंड्स ऑफ टुमॉरो सर्ती खातीर मागयल्यो प्रवेशिका. गोंयांत इफ्फीत फिल्ममेकरां खातीर खासा सेगमेंट. बलात्कार केशीत नांव आशिल्ल्यान लिंगायत साधू बसव्वा सिद्धलिंगा स्वामीन केली आत्महत्या. मठान सापडली बॉडी आणि सुसाइड नोट. लिझ ट्रूस युकेची 56वी प्रधानमंत्री ऋषी सुनकाक 20,000 वयर मतांनी हारयलो. ट्रूस आज घेतली सोपूत. पेडणे पुलिसांनी हरमला एका ब्रिटीश नागरिकाक ड्रग्सा सयत धरलो. एकूण 15,48,000 रुपयाचे ड्रग्स केले जप्त. फुडली चवकशी चालू. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग मंगोलिया जपानाच्या 5 दिसाच्या भेटीर. मंगोलियाक भेट दिवपी राजनाथ सिंग भारताचो पयलो संरक्षण मंत्री. बांगलादेशाची प्रधानमंत्री शेख हसीना भारतान 4 दिसाच्या भोंवडेर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बरोबर आज द्विपक्षीय चर्चा. मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स पावलो 59 हजारा वयर, निफ्टी 17,650.